मंगेश कुट्टीकारान हालींच चेक रिपब्लिकान जाल्ल्या धनुर्धारी सर्तींत वांटो घेवन 2013 थायलंडांत जावपी आंतरराष्ट्रीय पॅरा आर्चरी सर्तींत खेळपाची पात्रताय मेळयल्या. असो हो पांयान अधू आनी मागास जमातींतलो पूण धडाडीचो खेळगडो सरकारी आदाराची वाट पळयता. खेळा मंत्री म्हणटा फायल क्लियर केल्या, जाल्यार मंगेश म्हणटा खंयचे खंय कांयच ना. सगळ्यो फटाश्यो. पळयात हो रिपोर्ट. खेळा मंत्री रमेश तवडकरान हालींच विधानसभेत मंगेशाची फायल क्लियर केला म्हूण सांगिल्लें. पूण मंगेश म्हणटा ताका अजून पयशे मेळूंक ना. गोंय खेळा प्राधिकरणाचे कांय नेम आसात आनी मंगेशान अजून कांय सोपस्कार पुराय करूंक ना अशें एसएजीच्या डॉक्युमेंटावयल्यान दिसून येता. तांच्यांनी सांगलें की तुवें सगळे डॉक्युमेंट सबमीट करूंक ना म्हूण एनओसीज तुजे फ्रॉम एमपीटी सबमीट करूंक ना, ताका लागून तेंच्यांनी होल्ड बॅक केला. अशें कितें आसा? केन्ना लेटर केला न्ही? लेटर केला आसा केन्ना जुलयान आमी लेटर केन्ना दिल्ले? आमी लेटर दिल्ले 10 मेचेर आनी इश्यू केला तेणी जुलयान वयच्या टायमार. ओके. आणि स्पोर्ट्स मिनिस्टर उलयता रिलीज केला म्हणून आणि रिलीज केला मिनींग कितें आसा तो असेंब्लीक उलयता रिलीज केला म्हणून गोवा पॅरलिंपिक असोसिएशनाक एड्रेस म्हाज्या एड्रेसान पळय लेटर केल्लें तेणी सिलेक्ट जाला म्हणून तेणी म्हाजें नांव लेटर धाडला ना तेणी. पूण ते म्हणटा गोवा पॅरलिंपिक असोसिएशनाचेर लेटर जाय म्हणटा. तांकां आनी एक डॉक्युमेंट जाय की तूं एनओसी ऑफ एमपीटी ते तुवें सबमीट करूंक ना म्हणटा ते. तेंकां जाय कित्याक ते एनओसी अरे एमपीटीचे एनओसी तेंकां कित्याक जाय? अरे हांव लीव घालून वयतलो नाल्यार कितें करत पूण तेंकां ते कित्याक जाय? म्हाजी लीव सँक्शन जालाच ती म्हाजी हांवें ईएल यूज केला. ओके. म्हणजे हेजो प्रश्न येता एमपीटीचे रिलीव करूंक ना म्हणून हेजो प्रश्न. डॉक्युमेंट जाय जाल्यार तेणी सगळे सबमीट करूंक पयलीं विचारूंक जाय आसलें न्हू. हेका क्वेशनूच येयना. ते दिले न्हू हे दिवपाक तरी नाका मुद्दम इश्यू करता. खंय तरी गोंधळ जाला अशें दिसता आनी तातूंतल्यान ह्या खेळा मळावयल्या परिश्रमी आनी गुणवत्ता आशिल्ल्या मंगेशाची खेळा कारकीर्द सोंपची न्हय हाची सरकारान जतनाय घेवंक जाय. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. गोंय बॉक्सिंग संघटनेची पयली राज्य पावंड्यावेली सब ज्युनियर चल्यांची बॉक्सिंग सर्त मंगळारा कांपालार जाली. ह्या सर्तींत 76 चल्यांनी वांटो घेतिल्लो. तातूंतले 41 संभाव्य खेळगडे कॅम्पा खातीर वेंचून काडल्यात. हो कॅम्प सोमारा सावन सुरू जातलो. कॅम्पांतल्यान महाराष्ट्रांत ऑगस्टांत सुरू जावपी राष्ट्रीय सर्ती खातीर 18 जाणांची टीम काडटले. प्रणब मुखर्जी भारताचो 13वो राष्ट्रपती जाला. बुधवारा सकाळी तांणी प्रतिभा पाटीला कडच्यान राष्ट्रपती पदाचो ताबो घेतलो. जगभरान पातळिल्ले आकांतवादाचे आड सध्या चल्लां ते चवथे महायुध्द आनी भारत सध्या तातूंत वांटेकार जाला म्हणपाचें वक्तव्य राष्ट्रपती प्रणब मुखर्जीन सोपूतविधी उपरांत आपल्या पयल्याच भाशणांत केलें.
एका शानदार सुवाळ्यान तिनूय सुरक्षा दळांची मानवंदना घेवन तांचो सोपूत विधी जालो. आमच्या व्हिडिओन पळयात प्रणबदाचो सोपूत विधी सुवाळो. I, Pranab Mukherjee, do swear in the name of God that Do I swear- will faithfully execute the office of the President of India do swear in the name of God that I will faithfully execute the office of President of India and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution and the law, and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution and the law, and that I will devote myself to the service and well-being of the people of India. and that I will devote myself to the service and well-being of the people of India. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसत जाल्यार आमच्या www.prudentmedia.in वेबसायट वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia ह्या फेसबूक अकाउंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान हे खबराचें हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.